हाय गायज, कशी आहे तुम सगळीं? सजमवता तुम सगळीं बरी आहाय म्हूण आनी आमी आहाय बरी. आयज हांव प्रॉन्स पुलाव कोता आनी ही रेसिपी हांव तुमचे बारा शेअर कोता. हांव कितको कोताय ती. हांवें हेचे 1/2 kg बासमती तांदूळ घेयले. ते आतां हांव धुयतलें आनी मातशें 31 मिनटां फुगोवन दवरतलें. 4 पियाव घेयल्याय आनी थोडीशीं सुंगटां घेयल्याय चोय. ती साफ केले. आतां तांकां मीठ लावपा जाय. 2 टोमाट घेयल्याय. 1 मिरसांग घेयला. 1 टेबल स्पून हांवें जिंजर गार्लीक पेस्ट घेयला. 1/2 टेबल स्पून हल्दी पावडर घेयला आनी 1/2 टेबल स्पून मीठ घेयला आनी थोडेशें तेल घेयला आनी ते 7 वेजिटेबल मॅगी घेयल्याय. 2 तिकी घेयल्याय कुडके. थोडीशी कालाफुरां आनी थोडीशी मिरयां घेयल्याय आनी हो थोडोसो पाटर घेयला. आनी आतां पुलाव हांव कितको कोताय तो हांव तुमचे बारा शेअर कोता. बारीक कातोता. पयलो पियाव पयलो न्हू हेचें मीठ घेयलें तें सुंगटां लायता. आनी आतां पियाव कातोता. आतां मगे सगळें कातून जालें. पियाव टोमाटा मिरसांग बी कातून जाली आनी आतां हेचें गॅसीचेर आडी दवरल्या पुलाव करपाक. ती आडी मातशी तापोवली तितून आतां तेल घाता. आनी तितून आतां तिक्की कालाफूर आनी मिरयां घेयल्याय न्हू ती घाता. आनी तितून मिरसांग उडयता. आतां तितून पियाव घाता. पियाव घालून बरें करून भाजयता. हांवें मागीर पियाव बेस्ट घेयला कित्याक पियाव एकदम बेस्ट घायल्यार बरें जाता पुलावा बी. टेस्ट मातसो बरो येता पियाव. तुमकां थोडोसो 2 घालूं येता. 4 घायले तुमी जाय तितून तुमी घाले हो पियाव. आतां पियाव बरो करून भाजयता मोव जावपासून. लायट ब्रावन जावपासून गोल्डन ब्रावन असो. पियाव भाजलो. आतां तितून टोमाट घाता. आनी बरें करून भाजयता. घाता आनी तोय बरो करून मातशें फोण्ण भाजयता. फोण्ण भाजोलें आनी तितून आतां सुंगटां घाता. ती मातशें फ्राय कोता. फ्राय कोता. आतां तितून हल्दी पावडर घाता. तोय मातशें मिक्स कोता. 7 मॅगी घेयलो न्हू त्यो घायले. ती घालून बरें करून मिक्स कोता. अशें
आणि आता तांदूळ फुगोंक घायलो ते घाता. ते तांदूळ घायले आनी तेका आतां बरें करून मिक्स करता. आनी हेच्या पयलीं हांवें बेश्टो प्लेन पुलाव घायलो आहा. मागीर चोरिसाचोय पुलाव घायलो आहा चोय आमगे चॅनलाचेर. आनी आंबळ्या सांसवां घायलो हांवें ती चोय आनी ट्राय कोरया. आनी आतां तांदूळ घायलो म्हणटकूच 4 कपां गरम उदक घाता. आनी स्लो फ्लेमीचेर दवरून धाकून मातशें शिजयता. आनी मीठ बी कांय घायलो ना. मागीर टेस्ट करून घालपाचें कित्याक बटर आहा न्हू तो मागीर घातलो बटर. टेस्ट करून चोयतलें मागीर कितें जाय तें. आतां मुगे पुलाव जायत येयला आनी आतां तितून बटर घाता. स्लो करून हें करपाचें चाळ लावपाचो. आमगे पुलाव जालो रेडी आनी आतां हें बावलां घालून सर्व केला प्रॉन्स पुलाव. थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस. आणि वीडियो लाइक जाल्यार लाइक कराय, शेअर कराय आणि सबस्क्राइब कराय. आणि वीडियो कैसे चलता कमेंट कराय. आणि तुम्ही रेसिपी ट्राय कराय.